On the death anniversary of Goa's first Chief Minister Bausaib Bandodkar, MGP President Deepak Davlekar garlanded his statue at Parmagudi. मुख्यमंत्री कैलासवासी भाऊसाहेब बांदोडकर यांची 52वी पुण्यतिथी दर वर्षाप्रमाणे जयंती आणि पुण्यतिथी आम्ही मोठ्या उत्साहात साजरी करतात. आजपर्यंत त्यांचे नाव एक मुख्यमंत्री म्हणून गोंयभर घेतलें वता कारण त्यांचे जे कार्य आणि काम आशिल्लें ते खूब मोठें आशिल्लें. पुर्तुगीजांनी जवळ जवळ वता आसतना सगळें नश्ट करून उडयल्लें गोंय. तें परत उबारप आनी गोंयकाराक तेन्नाच्या गोंयकाराक त्यो सुविधा दिवप हो एक भाऊसाहेब बांदोडकरा कडेन चॅलेंज आशिल्लो आनी ते चॅलेंज ताणें घेवन फुडें सरले. आनी फुडें सरतना एक विकास पुरुष म्हणून तो फुडें गेलो. तरेतरेच्यो सुविधा, शिक्षण, इंडस्ट्री, सगळे तरेच्यो सुविधा ताणें गोंयकाराक त्या वेळार दिले. शिक्षण हें म्हत्वाचें आशिल्लें. आज जर तर आमी 90-100% साक्षात्कार आसा आमी सगळे कडेन जर ती फक्त भाऊसाहेबाच्या योजनाच्या माध्यमांतल्यान आसा. त्याच्या नंतर हांगा कॉलेजी जाली, तरेतरेची युनिवर्सिटी जाल्यो, आमची गोवा युनिवर्सिटी सगळें जालें. पण त्याच्या पावलार पावल दवरून फुडें जे गेले त्या खातीर आज गोंयचो विकास आमकां दिसता. आनी हो विकास गोंयांत आमकां बरे तरेन आज पर्यंत पळोवपाक मेळ्ळा. मोगो पक्षाचें स्थापना त्यांनीच केल्ली. आज कितलेशे पक्ष आयले, त्यांची रजिस्ट्रेशन सुद्दां कॅन्सल केली. खूब पक्ष आयले आनी आज काल केन्ना 4 जाल्या कॅन्सल जाल्या. पूण मोगो पक्ष हो एका चिन्हाचेर शिवाच्या आज बसून कार्य करीत आसा आनी त्याचे मतदार गोंयभर आसा. हे मुद्दाम सांगूंक सोदता हांव. ही त्यांची आमकां प्रेरणा आनी त्या प्रेरणाच्या माध्यमांतल्यान आज सगळे हे मोगो पक्षाचे कार्यकर्ते आज तांकां हांगा श्रद्धांजली दिवपाक आयल्या. आमी तांकां मना बसून श्रद्धांजली अर्पीत करता आनी त्यांचे प्रेरणेन निश्चितूच मोगो पक्ष फुडली वाटचाल बरे तरेन करतलो अशी तुमकां वाली. भाऊसाहेब बांदोडकराची समाधी परत बांदता पूण तिचें काम मंद गतीन चालू आसा. हांव एकूच सरकारा कडेन मागता, स्पेशली चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी सगळ्यांक तेजे कडेन मागता की तें काम बेगिनात बेगीन पूर्ण करचें आनी फुडल्या फावटी हें मोठ्या उत्साहान थंय आमकां सगळ्यांक